बॉम्बे जी आसा कोर्टान जे आसा आमी फायल करतले की जालां कितें की उठोवन जे आसा उठसूट एलिगेशन करप हें आयज सोंपें जाल्लें आसा. जेन्ना पसून विजय सरदेसाय गोंयचो मंत्री जालो 2017 आनी मंत्री जातकीर सगळ्यान पयलीं जो हेजो कोण एनिमिटी जी पर्सनल एनिमिटी कोणा वांगडा आसली तो जावन आसा उर्फान मुल्ला. आनी हेणें टार्गेट करपा लागून म्हाका पर्सनली बिकॉज त्या टायमार एका फातोडा मतदारसंघान एकेचे वांगडा काँग्रेसीन टायप करूं ना. सो ताका दिसलें की लुईजीन फालेरो जो आसा हो उर्फान मुल्लाच्या सांगणेचेर चलता आनी ताका लागून हेजें टायप जावं ना. हेका टिकेट मेळूं ना हेजे आपल्या कर्माक लागून आनी ताका लागून हेजी कर्म जी आसा तेजे थंय टायमार येयली आनी ताका लागून ताका पार्टींतल्यान तेन्ना भायर काडलो. हेणें पार्टी डीच केली आनी तो वांगडा गेलो. सो हो हेजो मुद्दो हेणें आपले मनीस जे आसा पार्टी आनी आपले मनीस जे आसा आमच्या फाटल्यान लायले. आमच्या फाटल्यान लायले म्हणून आमकां कांयच प्रॉब्लम ना. आमच्या इन्स्टिट्युशनाच्या फाटल्यान लायले आनी जाता तितलें आमच्या इन्स्टिट्युशनां डॅमेज करपाचो प्रयत्न केलो. हेणें पुलीस पावर मसल पावर आनी सगळी आपली गव्हर्मेंट मिशनरीज जी आसा हेणें यूज करपाचो जे आसा प्रयत्न केलो. ऑफिशियली जेन्ना कंप्लेंट फायल जाता डिपार्टमेंटान कोणाचेरूच ती उर्फान मुल्लाचेर जावं या आमची कोणाच्या टिचरीचेर जावं डिपार्टमेंटान जे आसा कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केली. इट्स कॉल्ड टास्क फोर्स. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हॅज अपॉइंटेड टास्क फोर्स. वंदना राव जे IAS ते दाखयताले प्रमाणपत्र जे दाखयलें IAS ऑफिसराचें तेजे खाला सकल एक टास्क फोर्स जो आसा हो अपॉइंट केलो. तशीच तेमी कंप्लेंट विजिलन्साकूय फायल केली आनी दोनी कंप्लेंटी फायल करून हे दोनी कंप्लेंटाचेर 2000 जे आसा 19/8/2020 आनी ऑगस्ट हे दोनी काळ हेजो निकाल येयलो. विजिलन्स डिपार्टमेंट जे आसा इंडिपेंडंट बॉडी आनी हांव तेन्ना काँग्रेसीनूच आसा. हांव भारतीय जनता पार्टी जॉयन जावन भारतीय जनता पार्टी जॉयन आतां जाता आनी हे दोनी जाता तितले हेणें आपलो फोर्स मारून कशे भशेन म्हाका डिफेम करपाचो हे ताणें फूल प्रयत्न केलो. हेजी एनिमिटी घेवपाची लोकांची सगळ्यांक खबर आसा. चिदंबरपणाचे बार म्हणलें पप्पी जो भुरगो दामू नायकाच्या वांगडा भोंवतालो ताका रेड मारलो ताका काबार केलो. म्हाजी स्वताची भयणीचें एक बारीक शोरूम आसा पाड्याचें शोरूम. हेजी लायकी इतली सकयल येयली हेणें आपले म्युन्सिपाल्टीचे मनीस धाडून बसून म्हाजे भयणीचें शोरूम बसून बंद केलें. आनी तो शोरूम हेका आयज हांव सांगूंक सोदतां मिडियाच्या मुखार ताका खबर आसपाचें ना. हेजोच जो मंत्री आसा जयेश सलगांवकर हेजेच पार्टीचो मंत्री हेणें फोन करून सीओक जे आसा तें जे आसा ओपन करपाक लायलें. तेजें हांव नॉलेजाक लागून सांगता की हेजी लोकांक कशें काबार करप हेजो एकूच प्रयत्न आसता पॉलिटिक्सान. आनी आपल्याक कोण जे घरान आसा तांकां कितले पयशेकार करप हें तेजी पद्दत जी आसा ही चल्लेली आसा. जेन्ना मॅटर जालें टास्क फोर्स जाली. टास्क फोर्स कमीट जातरी सदांच टास्क फोर्साचें काम आसता की जे लिगल कितें पॉयंट्स आसता ते घालून जे आसा ते रिपोर्ट सबमीट करप. रिपोर्ट सबमीट जालो विजिलन्स डिपार्टमेंटाच्यान रिपोर्ट येयलो क्लीन शीट विजिलन्स डिपार्टमेंटाक आमी पावरान ना. BJP पावरान आसली हो पावरान आसलो. आमकां क्लीन शीट दिली कांयच मेळूं ना. मागीर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्यान टास्क फोर्साचो रिपोर्ट येयलो. रिपोर्ट आहा म्हाजे कडेन आनी तो रिपोर्टूय पॉझिटिव्ह रिपोर्ट येयलो की बाबा हांगा जें आसा हें कांयच ना. इट इज अ मेंटल हॅरेसमेंट एंड टॉर्चर इज गोईंग ऑन फॉर द टिचर्स. पर्सनल एनिमिटीचे ग्रावंडाचेर हे मेंटली टॉर्चर करपाचें काम जें आसा हांगा चल्लेलें आसा. आतां भारतीय जनता पार्टीचो स्पोक्सपर्सन परतून एक हें येता उर्फान मुल्ला भारतीय जनता पार्टीचो स्पोक्समॅन हितून आसा रॅकेटान आसा. आतां भारतीय जनता पार्टी ह्या पिक्चरान खंयच ना. भारतीय जनता पार्टी पिक्चरान खंयच कित्याक ना कित्याक भारतीय जनता पार्टीचो आनी हेका लिंकूच ना. उर्फान मुल्ला म्हणटा तो तेन्ना बसून जो आसा काँग्रेसीनूच आसलो. आनी हेंचेर जी केसान कोर्ट जी आमी फायल केल्या ती जी आसा काँग्रेसीचो जो स्पोक्सपर्सन आसा रोहित ब्रास तेन्नाचो स्पोक्सपर्सन आनी लिगल लॉयर जो आसा हेणें जे आसा कोर्टान डिफॉमेशन सूट पणजेन जे आसा डिफॉमेशन सूट जे आसा 100 कोटीचें डिफॉमेशन सूट हेजे जे गोवा फॉर्ड पार्टीचे जे मॉलेस्टर आसा हेजेर जे आसा हेणें जे आसा केस फायल केल्ली कडेन आसा. ही पणजी हांगा 100 कोटीचें डिफॉमेशन सूट एकल्याचेरूच करूं ना
हे दोग तीग जाण आसा हेजे पार्टीचेच मनीस, हेंचे सगळ्यांचे कितें आसा, एनी ऑलरेडी द मॅटर इज सबज्युडीस. 21/1/2021 जे आसा हे कोर्टान गेल्या, मडगांवचे कोर्टान जे आसा हेमी केस फायल केल्या. आता हे येवन प्रेस कॉन्फरन्स जे घेता तो जॉन नाझारेथ जावं तो वचता, आमी आमचो जो लॉयर आसा रोहित ब्रास जो आसा हो हायकोर्टान पिटिशन फायल करता फाल्यां गॅग ऑर्डर हाडपाक लागून आनी क्रिमिनल प्रोसिडींग अगेन्स्ट दीस पर्सन्स हू इज कमिंग अँड कमेंटिंग इन पब्लीक against the court, when the matter is sub judice, nobody have right to talk in front of public or media. But हे मनीस मुखार येवन परतून जे आयज काम करपाक लागला, तर हांकां जे आसा धाडू शिकोवपाक लागून आमी गॅग ऑर्डर जी आसा आयज हायकोर्टान जे आसा आमचो लॉयर गेला आनी वी आर लायकली टू गेट अ ऑर्डर आनी आमी गॅग ऑर्डर फायल करतले. आनी तिसरी जी आसा क्लियरली जे आसा मेन्शन जाल्लेली आसा की विजिलन्स डिपार्टमेंट जे आसा, दिस इज विजिलन्स डिपार्टमेंट रिपोर्ट, सगळो क्लियर केला विजिलन्स डिपार्टमेंट. देर इज नो केस, ग्राउंड ना केसी कसलोच इन्व्हेस्टिगेशन करपाचो म्हणून. आनी जेन्ना एक इंडिपेंडंट बॉडी विजिलन्स डिपार्टमेंट जे आसा इन्व्हेस्टिगेट करता मॅटर, ताका 3 वर्सां लागली इन्व्हेस्टिगेट करपा मॅटर 1-2 दिसान जावना. आनी मॅटर 3 वर्सां नंतर मॅटर येयलें आनी तेन्ना पसून हांव काँग्रेसीन आसा. तुम्ही डेट पळया 3/8/2020. सो हांव तेन्ना पसून काँग्रेसीन आसा आनी हेजे 4 म्हयन्या नंतर जे आसा हांव बीजेपीन जॉयन जालें. ही जी तुमी कंप्लेंट केली काल जे दाखयला ताणें नाझारेथान, वंदना रावची जी कंप्लेंट आसा, हांगा वंदना राव टास्क फोर्स अपॉयंट करता सकल. तुम्ही पळयला आसतलें सकल वंदना रावान जे आसा टास्क फोर्स अपॉयंट केला आनी वॉट शी सेज, देर इज नो एडवर्स रिमार्क ऑन एनी ऑफ द टीचर. टिचरांचेर कसलोच एडवर्स रिमार्क ना आनी इट इज ओनली पर्सनल एनिमिटी and revenge against the teacher